कोरिंदकरांक बरयलें पत्र पयलें पत्र 2रो अध्याय 23वें वाक्य अशें म्हणटा, तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. आमी कोणाकडे भुरग्यां ओडांकडे सरनात पूण भुरग्यां कडेन सरतात. ल्हान भुरग्यां कडेन तूं कोणाचो, तूं कोणाचें, त्या भुरग्यान सांगचें आसा हांव मम्मीचें. इल्लेशें व्हड जालां जाल्यार हांव दोगांयचें म्हणटा, दोगांयचो वा दोगांयचें. मोगाळ भाव भयणीनो, येवक्रिस्ताच्या विशयंत आमी नियाळ सर्ती करनासतना पवित्र पुस्तकी वा पवित्र सभेची शिकवणूक ही सगळी म्हणटा येवक्रिस्त आमच्या जिणेचो केंद्र आनी शिकार म्हणून. देखून येवक्रिस्ता मरिफात कितें जाता आमचे थंय, येवक्रिस्ता मरिफात देवाचो आत्मो आमचेर येवन वसता, जियेता वा आमकां नवी रचना करता. येवक्रिस्त हर एक येवक्रिस्त आमकां नवी रचना करता. देखून जुवांवचें पयलें पत्र 4 अध्याय 4 वस्वर अशें म्हणटा, तुमच्या भितर आसा तो आत्मो संवसाराच्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. तुमच्या भितर आसा आत्मो संवसाराच्या आत्म्याच्या के चड बळादीक. आनी हो आत्मो आमकां कशें मेळटा म्हणून सांगल्यार पवित्र पुस्तकाच्या उतरां वरवीं वा पवित्र पुस्तक आमकां मोडून याजकान वांटतना आनी तेच प्रमाणे येवक्रिस्ताची भेटवणी आमी करतना. आनी अशें आमच्या भितर आसचो आत्मो चड बळादीक जाल्यार आमी कशें जिवंक जाय म्हणून सांजवांत आपल्या पयल्या पत्रांत 2रो अध्याय 21व्या अवस्वरान म्हणटा, पाताक आदारूंक नजो. कोणी पातकांत पडलो तरी बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवन जेजू क्रिस्त. तोच आमची पातकां पुसून काडची बली, आमची मात्र न्ही सगळ्या संवसाराची. भोव वापुरबेन येवक्रिस्त पाताक आदारूंक नजो. पाताक आदारल्यार आमच्या मदीं एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवन जेजू, तोच आमची पातकां बक्षिता. तो एकलोच मध्यस्थ आमच्या आनी देवा मदें, आमच्या मदें आनी देवा मदें तोच एकलो मध्यस्थ. देखून म्हणलें रचनाक आमी चड प्रामुख्यता दिता नी रचना राज्य म्हणून. कोण मध्यस्थ काय पवित्र पुस्तक सांगता. न्हय सांत पेद्रू मध्यस्थ, न्हय जाकोब मध्यस्थ, न्हय आंद्रे मध्यस्थ. पवित्र पुस्तक हें म्हणना. सांत भक्त जाय आनी आसात, पूण आमकां असो एकच एक मध्यस्थ, तो स्वामी जेजू क्रिस्त. ताणेंच आमकां येवक्रिस्त दिल्लो. आपणाचीच मासांनी खंयच्या सांतांनी दिवन आपणाच्या मासांनी रगत आनी दिलां जाल्यार आनी एकल्या खातीर दिलां जाल्यार तें आनी एकल्याच्या पाताक काडूंक शकना. एकच फावटी तो आमच्या पातकां खातीर मेलो. ताच्या रक्तांत आनी ताच्या रक्तांत आमच्या पाताक पुसून काडूंक साध्य जालें, शिवाय खंयच्या सांता भक्ताच्या न्हय. देखून हांगा म्हणटा, पाताक आदारूंक नजो. आदारल्यार बापा लागीं विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसता, तो क्रिस्त. तो आमची पातकां बक्षिता, मात्र न्ही आमच्या खातीर देवा लागीं विनंती करता, मात्र न्ही आमची पातकां बक्षूंची सगळ्या संवसाराची. देखून ती संवसाराच्या पाप काडची शेळी. येवक्रिस्तांत हें आमकां मेळटा, पातकांच्या बक्षांनी मेळटा. आमच्या खातीर विनंती करचो एकलो आसा आनी तो तसो आत्मो आमचे थंय घालता. जुवांवचें पयलें पत्र 3रो अध्याय 20वी वळ अशी म्हणटा, आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यार, आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यार सर्वसंगती जावन आसलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की व्हरतो म्हूण आमी समजूंक जाय. आमचें अंतस्करण आमचेर गुन्यांव मांडटा जाल्यार
त्या अंतस्करणात असो देव वा देवाचो आत्मो तो संवसाराच्या आत्म्याच्या की चड भळादीक आनी असलो आत्मो आमकां तें आसा देखून तें समजूं सो देव आसा न्ही आमचें तें असलो आत्मो वा देव आमकां समजता पळय तो वर्तो जावन आसा देखून आमचें अंतस्करण आमकां गुण्यांकार करूंक पुरो पूण देव गुण्यांकार करना तो क्रिस्ता मार्फत जेजू मार्फत आमकां बक्षिता आनी आमकां संवसारार कित्या इतले कश्ट दितात म्हणून सवाल मुसनान विचारला ताका हांवें जाप दिल्या आज हांकां परत्यान सांगता कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 10 अध्याय 13 स्वर मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येवंक ना येदोळो येवंक ना देव विश्वासी तो आमकां तांकी वर्ती ताळणी येवंक सोडिना संवसारार जैत व्हरूंक साकनातले तसली ताळणी कोणाकच येवना तर जैत व्हरूंक जाता तसली आयल्या देव विश्वासी देखून आमच्या तांकीच्या की वर्ती ताळणी येवंक तो सोडिना ताळणी येवंक सोडिना देव ताळणी घालना आमकां देव ताळणी दिना देव परीक्षा करना देव परीक्षा जावंक सोडता तर कोण करता ह्या संवसाराचो आत्मो देवसार आमची परीक्षा करता पूण देव आमच्या ताळणेच्या की आमच्या सक्तेच्या की चड ताळणी येवंक सोडिना कारण देव जुजता बरें निदर्शन इजिप्तांतलो सांत आंतोन पद्वस सांत आंतोनी तो उपास कर मागणें करन सांज जाता आसतना ताचेर सैतान झगडूंक येता आनी जाता झगडें जावन खाळोक जालो जाल्यार झगडता सैतान आनी सांत आंतोन मागीर जायतो वेळ जाल्या उपरांत सैतान सुण्ण जावता सांत आंतोनी सोडता आनी देव सांत आंतोनी दिश्टी पडटा तवळो सांत आंतोन म्हणटा हांव वडोलतान देवसारा कडेन झगडून ताका हांवें सोलवयलें आनी आतां तूं येताय गी देवा म्हणून तेन्ना देव म्हणटा तुवें सोलवोंक न्हय पयसतान हांवें येवचें ताका दिसलें देखून तो तुका सोडून दवरलो पयसतान हांवें येवचें ताणें पळयलें देखून तो तुका सोडून दवरलो देखून आमी संवसारार ताळण्या वयर जैत व्हरता तर देवाचें बोट आमचें थंय आसा देवाच्या हातांत आमकां सांबाळला हें एवकरिस्तान आमी घेता बोळ एवकरिस्ता मार्फत घेता देवाचो आत्मो आमचें थंय येवन वस्ती करता जुआंवचें पयलें पत्र 5 अध्याय 9 वाक्य आवस्वर अशें म्हणटा सगळो संवसार देवसाराच्या हातांत आसा पूण आमी देवाचीं भुरगीं सगळो संवसार देवसाराच्या हातांत आसा आमी देवाचीं भुरगीं सगळो संवसार हातांत देवान रचलेलो न्ही देवान रचलेलो वय पूण तो देवसाराच्या हातांत आसा लुकाच्या वांजेलांत मातेवाच्या आसा 7 अध्याय 4 वाक्यांत हांव जेजूचेर ताळणी येताना लुकास वांजेलांत अशें बरयलां ताणें ताका उबार दोंगरार व्हेलो आनी सर जेरुजालेम आनी सगळें दाखयलें ताचो वैभव दाखयलो आनी तो म्हणालो कोण सैतान जेजूक म्हणालो सगळ्यांनी पळय हें सर म्हज्या आदीन आसा हें आनी ताचो वैभव म्हज्या आदीन आसा कोणा खुशी आगी ताका हांव दिता पूण म्हाका सर पडून नमस्कार करूंक जाय म्हणून सगळें कोणाच्या हातांत आसा म्हज्या हातांत आसा जोब पात्रियार्काक मेळिल्लो वा येवन कश्टिल्लो तस्सो देवसार जोबाच्या पयल्या अध्यायांत आनी दुसऱ्या अध्यायांत म्हणटा
देवा मुखार वचून रावलो सैतान आनी देव विचारता तूं गैदान आयलोय की म्हणून. तो म्हणटा हांव पृथ्वीर वयर आनी सकला येवशीन आनी तेवशीन वचून आशिल्लो मांकडा बरी. आनी जेवोबा पळयलें. तो तुका सत म्हणटा कित्याक ताका तुवें सगळें दिलाय म्हणून. देव कितें म्हणटा ताका, तें सगळें तुज्या हातांत आसा, ताच्या जिवाक मात्र अपाय करनाका, आडनाका, बाधा करनाका. म्हळ्यार आत्मो वा जीव देव राखता आनी देवसराच्या विरोध देव झुजता. देखून आमच्या जिणेंत ताळण्यो, कश्ट, आनवारां, समस्या येताना आमच्या सांगता देव झुजता. निर्गमन पुस्तक 14 अध्याय आनी 14 स्वर अशें म्हणटा, तूं चुप राव, देव तुजे खातीर झूज मांडटलो. खंयचेय झूज जावन तें मनशा लागीं आसूं जावं पुरो आनी दोळ्यां दिसनातल्या सक्त्या विशीं जावं पुरो, संगत्या विशीं जावं पुरो, पूण आमचे खातीर देव झुजता, देव झुजता. कोरिंथकारांक बरयलें पत्र, पयलें पत्र 2 अध्याय 23 वाक्य अशें म्हणटा, तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. आमी कोणाकडे भुरग्यां व्हडां कडेन सरनात पूण भुरग्यां कडेन सरतात. ल्हान भुरग्यां कडेन तूं कोणाचो, तूं कोणाचें, त्या भुरग्यांनी सांगचें आसा हांव मम्मीचें. इल्लेशें व्हड जालां जाल्यार हांव दोगांयचें म्हणटा, दोगांयचो वा दोगांयचें. देखून हांगासर पवित्र पुस्तकाचीच उतरां. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 2 अध्याय आनी 23 वाक्य, तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. वी बिलॉंग टू क्रायस्ट. आमी क्रिस्ताची जावन आसा आनी क्रिस्त देवाचो जाल्यार आमी देवाची जावन आसा. जेजू मरिफात तो एकल्यास मध्यस्थ मरिफात आमी देवाची भुरगीं जावन आसा. तें सांजू हांव आपल्या पत्रांत, पयल्या पत्रांत 5 अध्याय 9 वाक्य म्हणटा, सगळो संवसार देवसराच्या हातांत आसा पूण आमी देवाची भुरगीं म्हणून. इसाया प्रवादीचें पुस्तक 55 अध्याय 8 ते 9 वाक्य अशें म्हणटा, म्हजी चिंतना आनी तुमची चिंतना ती विंगडच जावन आसात. सर्गाक वा आकाशाक आनी धरणीक, पृथ्वीक आसले तितलो अंतर आसा म्हूण सांगता देव. देखून आमचें आलोचन कितें आसा, ल्हान ल्हानशें, आनी त्या प्रमाणे आमी जायचे, आमकां जायचे म्हळ्यार जायना. देवाचें आलोचन ताच्या की, देवाचें योजन ताच्या की वर्तें आसा. देखून देव कालें करता की म्हूण सांगल्यार ताच्या योजना प्रमाणे ताची खुशी आमच्या जिवितांत करता. देखून आमकां कश्ट येतात जावं पुरो, आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेता. देवाच्या मोगार पडल्या म्हणटा आमकां आडकळ येवंक पुरो. मसन सांगचें आसा, सताक वाटना, सत्यक सादीत जी म्हणटात न्ही, सताक वाटना म्हणून. सताक वाटना न्ही, सताक वाट आसा. ती वाट पळयतल्याक मात्र दिसता, शिवाय पळयनातल्याक ती मेळना. पूण सत उलयलो, सत कित्याक आमचेर अशें कश्ट आयलें, इतलें प्रकार म्हणून सांगल्यार ताकाय कारण आसा. आमी देवाची भुरगीं, आमी देवाक लागीं आसा. क्रिस्त आमचो मध्यस्थ, ताचे मरिफात देवा बापाकच आमी आमची मागणी भेटयता. देखून आमकां देवसार चड आनी चड आमची परिक्षा करता आनी देव सोडता आमचो भावार्थ पारखूंक. कोणाचो भावार्थ उणो जाता आनी म्हणजे देवान कितें कश्ट दिले म्हणून देवाक दर्शोवचें. उगडापण ग्रंथ 21 अध्याय 4 स्वर, तो आमची दुकां पुसून काडटलो, तो आमची दुकां पुसून काडटलो. किर्तनांत म्हळ्यार आमची दुकां तो बतलीन सिसलेन घालून दवरतलो. ती सदांच ताच्या दोळ्या मुखार आसात म्हणून. देव आमची दुकां पुसून काडटा. एवकरिस्तांत आराधन करून पळयल्यार कळटा. जी कोण आराधन करतात तांकां कळटा देव कशें दुकां पुसून काडटा म्हणून. जायतीं अजापां जातात. संता सांतींनी मुरिफात जावच्या की चड एवकरिस्तांत जाल्लीं अजापां आसात, जायतीं आसात. तिमोथी बरयलें पयलें पत्र 2 अध्याय 4 वाक्य, सोमेस्तांनी बचाव जावच्याक देव आशेता, सताची जानवाय सगळ्यांक मेळच्याक. खंयचें सत? एवकरिस्त
एवकरिस्तान बावार्थाचे दोळे उक्ते जातात, आत्म्याचे दोळे उक्ते जातात, एवकरिस्ता मरिफात जायते अजाप जातात, एवकरिस्ता मरिफात देव आमच्या लागी उलयता, एवकरिस्ता मरिफात देव आमच्या लागी वस्ती जावंक येता आनी ताच्या उतरां मरिफात ताच्या आत्म्याक आमचें तें जिवशें करता, तो आमची पातकां पुसून काडटा, आमची मात न्ही सगळ्या संवसाराची, तो आमच्या खातीर एक मध्यस्थान धाडला, तो मध्यस्थ आमच्या खातीर विनंती करता आनी आमी देवाचीं भुरगीं, आमी देवाचीं भुरगीं. हें इल्लेशें गुंडायेन आमी नियाळ करया. एक पुटी आयकल न्ही, दोन पुटी आयकल्यार, तीन पुटी आयकल्यार हे पवित्र पुस्तकाचे उल्लेख आनी आमचें तें कित्या बदलावन येना आनी बदलावन येयजें जाल्यार कितें करीचें म्हणल्यार ह्यो नियाळ आमकां शिकयता.